आता माफी होता पाँच जाता आता जाए इटली नमस्कार। आज भाऊसाहेब बांदोडकरांची पुण्यतिथी 47वी, गोंयचो पयलो मुख्यमंत्री 1963 झालो आणि गोंयांक युगपुरुष हे नाव ताका पडले। कारण सबंद गोंयचे जर पयले 5 वर्सांत परिवर्तन कोणी केले असत जाल्यार मगो पक्षान आणि तेय बी भाऊसाहेब बांदोडकरांच्या नेतृत्वान। आणि त्या वेळार 1963 त्यांनी मगो पक्ष स्थापन केला आणि मगो पक्ष स्थापन करूनच रावलना, तर गांवांत त्यांनी जे लोकांक किती दिवस जाय आशिल्ले ते दिले। आणि तातूंतल्यान प्राथमीक शिक्षण, सेकंडरी शिक्षण, हायस्कूल, कॉलेजीस ताणें जाय जाय थंय बरे लोकांक हातभार घेवन आणि त्या शिवाय गव्हर्मेंटाच्या माध्यमातल्यान प्रायमरी स्कूल ताणें चालू केले। आणि ह्या खातीरूच त्या वेळार जन्मल्ले आमच्या सारख्या स्वातंत्र्याच्या पयलीं काळांत जम एक 5 वर्सां पयलीं कोण जन्मल्ले ते सगळे भुरगे आज बरे शिक्षण क्षेत्रांत शिकले, मोठे झाले आणि आज बरे जाग्यार आसा। उद्यांतले त्यातले उदात्त उदाहरण हे हांव आसा। आणि म्हजे सारखे असे कित्येक जण भुरगे, गरीब भुरगे त्या वेळा वयले वयले। आज म्हाका खूब सांगपाक आनंद जाता की जे भुरगे शिकले त्यांच्या खातीर इन्फ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट जावपाक जाय आशिल्ल्यो, मोठ्यो इंडस्ट्रीज गोंयांत जावपाक जाय आशिल्ल्यो। आणि ह्यो मोठ्यो इंडस्ट्रीज ज्यो 5-4 हजार लोक काम करता अश्यो ज्यो इंडस्ट्रीज गोंयांत हाडल्यो आसत जाल्यार त्यो भाऊसाहेब बांदोडकरान हाडल्यो। तातूंतली पयली जुवारी, दुसरी सिबा, तिसरी MRF, संजीवनी सहकारी साखर कारखाना, जे शेतकरी आणि कामगार मिळून जवळजवळ 4 हजार आशिल्ले। त्यानंतर व्हेरी इम्पॉर्टंट इज गोवा शिपयार्ड, MPT, एअरपोर्ट ऑथॉरिटी, म्हणजे इन्क्लुडींग आमचो एअरपोर्ट जो आसा ताजेरूय आज टॅक्सीवाले हे धरून 4 हजार लोक काम करतात। आणि हे जे सगळे श्रेय जे आसा ते मोगो पक्षाचे भाग्य विधाता, गोंयचे भाग्य विधाता भाऊसाहेब बांदोडकराक आसा। आणि त्या खातीरूच प्रत्येक वर्सा आर्गां वचपा खातीर आम्ही ताजे समाधी कडेन येतात, मनापासून ताचे कडेन मागता की असोच आशिर्वाद आमकां सगळ्यांक मोगो पक्षाच्या कार्यकर्त्यांक, मोगो पक्षाच्या लिडरांक दी, जेणे करून तांकांय बरे विचार गोंयच्या ह्या गोंयच्या गोंया खातीर तांचे कांय बरे विचार दिवचे। आज हे करता आसतना ताणें 2 धरणां बांदली, मोठे मोठे ब्रिज उबे केले। त्या नंतर ज्यो गोष्टी गोंयकारांक जाय आशिल्ल्यो, एग्रिकल्चर सॅक्टरां आसूं, फिशरीज सॅक्टरां आसूं, ह्यो सगळ्यो तयार करपाक ताणें घेतल्यो। इतलेंच न्हय, गोवा युनिवर्सिटीचें, कला अकादमीचें जें प्लॅनिंग जालें तें मोगो पक्षाच्या कार्यकरीत, मागीर ताई आसूं किंवा भाऊसाहेब बांदोडकर आसूं। आनी सगळ्यांत म्हत्वाचो जो भाग आसा, आज टेनन्सी एक्टा खातीर म्हत्व उरलें ना कारण खूब जाणांनी शेतां सोडलीं, पूण जो मुणकार एक्ट ताणें केलो त्या मुणकार एक्टा लागून जो गरीब भाटकाराचे सकयल जो भुरगो मनीस आशिल्लो घर बांदून ताका जे त्रास जाताले त्या त्रासांतल्यान तो मनीस मुक्त केलो। जर तो मुक्त कोणी केलो जाल्यार भाऊसाहेब बांदोडकरान आनी मोगो पक्षान आज जे हांगा पक्ष जाल्या ते व्हडले व्हडले भातां करता, पूण अश्यो गजाली एकूय तांच्या हातूंतल्यान जाली ना। फक्त इन्फ्रास्ट्रक्चर डॅवलपमेंट इतलें तांणी अपग्रेडेशन केलां, अपग्रेडेशन करपाक तांचो हातभार लायला, हातभार लागला बाकीच्या पक्षांनी राज्य केलां तें। आनी त्या खातीरूच आनी तोडफोडीचें राजकारण केलां दोनूय पक्षांनी, जे मेजर पक्ष जावन गेले आमच्या मोगो पक्षा नंतर, तांणी जर कितें केलां आसत जाल्यार फक्त एका पक्षांतलें दुसऱ्या पक्षांत हाडपाचें जें तोडफोड राजकारण आसा हें राजकारण तांणी केल्लें आसा। आनी भाऊसाहेब बांदोडकरा सारको मनीस आशिल्लो म्हणूनच आज गोंय नंबर 1 पाविल्लें आसा हें प्रत्येकान विचार
विचार करपाक जाय आनी मगो ह्या निमित्तान मगो पक्षाक प्रेरणा दिवपाची आवश्यकता आसा सगळ्या लोकांनी की येता त्या इलेक्शनाक सबंद गोंयांत ह्या पक्षाचें राज्य आसचें आनी ह्यो पक्ष परत एकदां फिनिक्स पक्षा प्रमाणे वयर येवचो अशें हें जें ताजें विचार आशिल्ले तें परत एकदां जावपाची आवश्यकता आसा अशें म्हाका दिसता. तुमी तोडफोडीचें राजकारण म्हटल्यार रिसंट डेवलॉपमेंट आसा फोंडेचो रवीचे सगळे कडेन बीजेपीन येले वो तेतूंतलोच एक भाग जाय कितें तेजो परिणाम. भारतीय जनता पक्षान सद्या एकूच धंदो धरला आनी तो म्हणजे ह्या पक्षांतले लोक त्या पक्षांत करपाचे. हो धंदो ते कित्याक करता खबर ना, पूण एक तर हो धंदो जो मनीस करता तांकां दिसता की आमी करता तें काम एक कितलेशेच कमी दर्जाचें आसा आनी त्या खातीरूच दुसऱ्या पक्षांतले मनीस घेतले नंतर तांकां दिसता की आमचें बरें जातलें आनी मुखार आमी वयर सरतले. पूण तांच्या लक्षांत येना की ताका लागून लोक बेजार जाता आनी तुमच्या आशिल्ली नाशिल्लीं मतांय वता. हांवें पयलींच म्हणलें 400,000 जर कार्यकर्ते एका पक्षांत जर आसा जाल्यार तांकां अशे बारीक सारीक लोकांक घेवन तांणी कितें करपाचें आसा हें तांणी ताचेर विचार करपाचें आसा. हांव फक्त इतलेंच म्हणटा विनाशकाली MGP-चेर कितें परिणाम फोंडा. म्हाका तरी दिसता MGP इज वेरी स्ट्रोंग इन फोंडा. फाटल्या फावटी आमचे 7 कावन्सिलर आमी थंय निवडून हाडिल्ले, 5 कुर्ती पंचायतींत पंच हाडिल्ले, मेजॉरिटी जावपा खातीर एक आमकां कमी पडिल्लो. पूण फोंडेचे लोक सुशिक्षीत आसा, तांकां बरें कितें वायट कितें हें सगळें खबर आसा. इतिहास जो आसा तो आमदार आसा तो ह्या पक्षांतल्यान त्या पक्षांत त्या पक्षांतल्यान ह्या पक्षांत असो इतिहास आयिल्लो आसा. तशेंच काल दोगांनी गेलो तें पयलींच केलो तें बरें जालें आमदार जातकीर करता. तांकां तांणी तिकेटी पयलीं दिवपाक जाय, तांकां जर तिकेटी दिवना ह्या इलेक्शनाक येता तें 2022 इलेक्शनाक जाल्यार ते थंय रावतले की ना हें म्हाका खबर ना. आनी तांकां दोन गोश्टी अशें आयकूं येता की तांकां दोन गोश्टी दिता म्हणून सांगल्या. एक दोगांकूय तिकेट दिता भारतीय जनता पक्षांत खंयच्याच मतदारसंघांत दोगांकूय तिकेट दिल्लें, दोन फॅमिली हांकां तिकेट दिल्लें अशें म्हाका लक्षांत येना. आनी ते उलयताय बी तांचे कार्यकर्ते. आतां खरें कितें पूण कितें BJP-न आतां पर्यंत जी आपली परंपरा तोडल्या तितून येवं जावपाक शकता न्हू. फुडें BJP पयलींची BJP खंय उरल्या. अटल बिहारीन सांगलें रामराज्य करपाक जाय. राम तें मंदीर जें आसा तें मानपाक जाय. हांव प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीचें अभिनंदन करतां की अटल बिहारीच्या सपनांतलें राम मंदिराचें भुमीपुजन तांच्या हातान तांणी वयर केलें त्या खातीर तांचें अभिनंदन करतां. पूण जें रामराज्य चल्लां जावपाक जाय अशें अटल बिहारीन म्हटलां तें गोंयांत पयलीं जाता काय कितें असो प्रश्न सगळ्याच्या मनांत निर्माण जाला. कारण 12 तांणी सगळे 2 मुख्य पक्षाचे आनी 10 आमदार तांणी काँग्रेसचे घेवन ते रामराज्य करपाक सोदता काय कितें हो प्रश्न लोकां मदीं पडला. आनी आतां परत 2 घेवन ते नवे आमदार फुडें तांचे विशीं हांव कितें उलोवपाक जाय सगळें खबर आसा. विधानसभेंत कितें गोश्टी जाल्ल्यो, खंयचे खंयचे मनीस त्या वेळार विधानसभेंत व्हॅलींत आयले हें निशेध व्यक्त करपाक विचारा मुखार निशेध कोणी व्यक्त केलो, त्या नंतर आमच्या आझाद मैदानाचेर भाशणां कोणी केली हें सगळें इतिहास न्हय. हो 5 वर्सां पयलींचे इतिहास हो 20-25-50 वर्सां पयलींचो आसा. बाबूसाहेब पानोळकरान केल्लो आज इतिहास जाता. कारण बाबूसाहेब पानोळकर आजची तरूण पिढीक खबर ना मगो पक्षान कितें केल्लें त्या खातीर तो इतिहास म्हणून येता. पूण ह्यो इतिहास जायना. 5 वर्सां पयलीं ज्यो गोश्टी सभागृहांत व्हॅलींत काडल्या जशें तेन्ना आमी भायरूय काडूंक ना तांकां आनी बाकीच्यान जाल्यार भायर काडल्या. आज आमकां कशें 2 दिसांक एका वर्सा भितर भायर काडले तेन्ना तांकां भायरूय काडूंक ना. म्हणजे लोकशाही त्या वेळार प्रवृत्त केली. आतां लोकशाहीचो खून जाता हें पळयता. BJP-न आतां पर्यंत जितल्यांचे आरोप केले पळय न्हू तितल्याकूय आतां परत ते क्लीन चीट म्हणजे भितर घेवन क्लीन चीट दिवपाक लागले. भारतीय जनता पक्षान रामराज्य जावचें म्हणून अटल बिहारी वाजपेयीन डिक्लेर केल्लें. म्हाका दिसता हें सगळें क्लीन चीट दिवन ते रामराज्य कडेन वाटचाल करता अशें दिसता. ओके आतां इलेक्ट्रिसिटी अठरा कोटीची रिबेट दिल्या म्हटल्या फिक्स चार्जाचेर. हांव तुमकां नजर एक काडटा तितून आतां फटींगपणां गव्हर्मेंटाचीं चल्ल्या. ही फटींगपणां COVID-19 हांगा फटींगपणां जालींच, त्या नंतर बाकीच्या गजालींनूय फटींगपणां जालीं.
जी हॉस्पिटल तैयार करपाक जाय ती केली ना। दोन महीने लॉकडाउनान सादी गैस पाइपलाइन ते दुसरे हॉस्पिटलांक हाडूं येना आणि काल जे इलेक्ट्रिसिटी विषयी फटींग मडंग गेल्या ती जर पळयत जाल्यार मुद्दाम पहिले हे तुम्ही पळया तांकां जे एप्लिकेशन आयिल्ले ते इंडस्ट्री कडच्यान हॉटेलायर्स आणि बाकीच्या कडच्यान आयिल्ले आणि हे किती आयिल्ले तांकां की लॉकडाउन पिरियड आणि बाकीच्या इंडस्ट्री डाउन असा आणि त्या खातीर जो चार्जीस असा आमच्यो फिक्स चार्जीस ऑफ ऑन इलेक्ट्रिसिटी त्यो कमी करच्यो आणि ह्यो फिक्स चार्जीस जेन्ना कमी करता तेन्ना भरपूर रिबेट जाता काय कितें। आतां सगळे गोंयची रिबेट धरल्या 16 कोटी ही जर तांकां मोठी दिसता जाल्यार आय डोंट नो। पयलीं म्हणजे म्हाका कळना जेन्ना इंडस्ट्री आनी हाणें मागलां आसतना कंज्युमर जे आसा डॉमेस्टीक कंज्युमर तांकां कित्याक दिले हो एक प्रश्न येता आनी तांची मागणी वेगळीच आशिल्ली बिलां चड आयल्या तुमचें कितें कितें चल्लां अशी मागणी आशिल्ली ताका आन्सर दिवचे पेक्षा अकस्मात LP ह्या हातूंत पयलो जो वयलो हें आसा तातूंत ताणें रिबेट दिली आनी ही रिबेट कितली जाणा तुमी जे 25 रुपया आसा म्हयन्या ते 12.5 रुपया म्हणजे ज्यांकां 2000 रुपयांचें बील आयलां तांकां 12.5 मायनस मित्रांनो अशी लोकांची तुमी कंज्युमर जे डॉमेस्टीक कंज्युमर आसा तांची खट्ट करता हे सिंगल बेटीचे जी 3 बेज आसा ताका 30 चार्जीस आसा ताका ताणें केले 3 बेजीक 60 रुपया चार्जीस आसा आणि ताका ताणें केल्या 30 रुपया म्हणजे ही खट्ट लोकांची तुमकां करपाक कोणी सांगल्या तुमकां जर दिवपाक नाका आशिल्लें लोकांनी तुमचे कडेन मागूं ना हे तुमी कितें लोकांची फकडां करता दिवपाक जाय जाल्यार 50% बील तुमी माफ करपाचें हांगा तुमी वयल्यान लोकांची खट्ट केली आनी लोकांक सांगलें की आमी तुमकां हेल्प करता आनी 16.5 कोटी रुपया माफ करता म्हणून लोकांचें ताणें कळ्ळें लोकांक तुमी फक्त 12.5 रुपया माफ केल्या आनी जें 3 फेज कनेक्शन आमचें सारकें जालें घरां आसा पळय ताका आमकां तुमी थंय ती भीक नाका हांव भिकूच म्हणटा कोरोना व्हायरस जालो किंवां कोवीड जालें ही भीक लोकांक घाली नाका त्या पेक्षा लोकांक कितें तरी म्हणजे तकली वापरा बिलां जीं चड आयल्या तांकां एका म्हयन्याचें बील भरपाक जाय आनी बाकीचें जें बिलां चड आयल्या ताची एवरेज 10% 15% म्हयन्यान भरून घे हें असलें कितें दितलो त्या पेक्षा लोक तुमकां खरेंच मानतले कित्याक कितें तुमचें हें तुमकां म्हाका दिसता हे फायलीच वाचना फायनान्स डिपार्टमेंटूय फायली वाचलो आनी पावर डिपार्टमेंटानूय फायली वाचलो ना पूण तशीच ह्याचीच भायर आयिल्ली आमची हांगा उदकाची डिसेंबर पर्यंत स्थगीत दवर म्हणलें म्हणून तांणी ती डिसेंबर पर्यंत स्थगीत दवरली हे सगळे विचार केले नंतर आज आमकां दिसता हें खंय तरी बंद जावपाची आवश्यकता आसा आनी हें बंद फक्त गोंयच्या लोकांनी करपाची आवश्यकता आसा आनी येता त्या इलेक्शनाक हें लोकांनी MGP म्हणटा की कांय सगळें सारकें आसा हय सगळें सारकेंच आसा हांवूय तेंच सांगतले तुवें कांयच करूं ना आसा तशें तें आसा तशेंच आसा तुवें वयल्यान लोकांक फ्रीज घातलेले सारकी तांकां घाली वापरला कोणी सांगलें ती हें करपाक की बाबा हे 12-12.5 रुपया माफ कर ते 30 रुपया माफ कर म्हणून वयल्यान तुवें अननेसरी रेवेन्यू लॉस करता तुमकां इंडस्ट्री लोकांनी लॅटर केल्लें इंडस्ट्रीचेर तुमी कितें करपाचें तें करपाचें डॉमेस्टिकाक कितें डॉमेस्टीक लोकांनी ही बिलां चड आयल्या ताची शहानी शकर सांगली ती जर जावना तर ती बिलां पे करून तुमचे रेवेन्यू आसा तो तुमी कसो वाडयतलो हें पळया धाडो घालून थंय धाडो घालून रेवेन्यू वाडूंक शकना बरेपणान रेवेन्यू कसो वाडटलो तांकां इन्स्टॉलमेंट फेसिलिटी कशी दितल्यो आतां म्हजे सारके घरा 3 फेजीक 46,000 बील आयला हेका 3 म्हयने 80 डेज 46,000 एट ए टायम भरपाक विचार करचो पडटा एट ए टायम भरपाक तेंच जर आतांचे बी 12,000 कितें आयिल्ले ह्या म्हयन्याचे तें भरून वयले पयशांचे जर इन्स्टॉलमेंट दिल्ले जाल्यार आमकां बरें शकता आमी चूक पडना किंवां रॉंग केलो तुवें हांव कांय पडना किंवां तुवें बरें केलां हेंय म्हणटा हांव म्हणटलें जे पयशे तुमकां वाशीन करपाक जाय जे पयशे वाशीन जर करतले आसत जाल्यार तुमी लोकां खातीर कितें तरी हॅल्प करपाची आवश्यकता ती हॅल्प जर केली आसत जाल्यारच ह्यो गोश्टी मुखार वतल्यो ना जाल्यार तुमचे कडेन तेंय जावचें ओके इलेक्शनाचे तुम्ही म्हटले इलेक्शनाक लोक दाखवून दिले MGP ची खंय तयारी कितली तयारी MGP इज वर्किंग टुवर्ड्स द
आज काल एक स्टेटमेंट येतो आयला कोणाचो आमचा कॅरात आम्ही होते तो स्टेटमेंट सादो पर्सनल स्टेटमेंट आम्ही अजून कितले लढयतले मदलांची आम्ही काम करपाक चालू केलं म्हणून आमी जे कॅन्डिडेट काढपाक डिसायड करपाक कोण कॅन्डिडेट आसले ते सगळे आम्ही इल्ले इल्ले डिसिजन घेवपाक लागले आतां हाजे फुडें आमी कितें करतले हे तुमकां येता त्या डिसेंबरांत दिसपाक पडटा डिसेंबरांत आमी आमचें ऑरिजीन कशें आसता हेय तुमकां दिसून काल केस आसली हेजी सुप्रीम कोर्ट त्या केसीचेर हांव कांय उलयना आनी सुप्रीम कोर्टान ते डिले करपा खातीर स्पिकरान फायनल करूं ना म्हणून आमी थंय गेल्या आनी ताका स्पिकर जर बेगिनात बेगीन केस घेता जाल्यार आमकां कांय पडलें ना आमी मागला स्पिकरान डिले केलो जवळ जवळ एक वर्स ताणें सांगलां की कोविडा खातीर आमी डिले केलो ताका मे म्हयन्यांत हांवें केस घातिल्ली मे ते डिसेंबर कोवीड स्टार्टेड इन अमेरिका इन जानेवारी आमकां कळ्ळां तें फेब्रुवारी पूण जानेवारी आनी डिसेंबर म्हणजे धा म्हयने स्पिकरान ही केस करपाक जाताली ती केली ना तेचेर हांव कांय उलयना तो स्पिकराचो हें आसा ताजे हांव इतलेंच मागता बरी वृद्धी दिवन पण ते डिले करपा खातीर स्पिकरू मागता मागीर एक आमदार म्हणटा पूण हॉस्पिटलायज आसा चार म्हयने चार वीक फुडें दुखळ रॉंग आयला आनी म्हाका दिसता दिसा हॉस्पिटलांत आशिल्लो म्हणून लिवपाचा खातीर सुद्दां मागला ते लिवपाक एक्चुली डिस्चार्ज आसा सुद्दां तो भायर आसा आनी तेची नोंद सुप्रीम कोर्टान घेवपाची आवश्यकता भायर आसून सुद्दां तो भितर आसा म्हणून